नमस्कार. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे समस्त वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. हाव शकुंतला आर किणी. आयचे कार्यक्रमस उडगासाचे पोटलींतल्यान. आयचे हे कार्यक्रमाक भारी अप्रुबायेचे एक सोयरे आजी आमगेल स्टुडियोंतू उपस्थित आसाची. तांणी निवृत्त बँकर कॅनरा बँकांतू मॅनेजर हुद्देंतू तांणी स्वयं निवृत्ती घेतली. जाल्यार तांगेल प्रवृत्ती लेखन बरोवचे, पुस्तक बरोवचे, अनुवाद करचे. सुमार 5 भाशेंतू तांणी लेखन पुराय बरयला, अनुवाद केला. 7 भास तांकां येता. कन्नड, कोंकणी, मागीर इंग्लिश, हिंदी, मलयाळम ह्या भाशेंतू तांणी लेखन बरयला, अनुवाद केला. तशीच तांकां हाजी ओटूची तुळू आनी मराठी हे आनी 2 भास अशी ओटू मेळून 7 भाशेंतू तांणी उलोवच्याक मागीर 5 भाशेंतू बरोवच्याक पुराय तांणी शक्त आसाची. तांगेले नांव आसा श्री बेकल नरसिंग राव. तुमकां आमगेल्या आयच्या कार्यक्रमाक आत्मीय स्वागत. संतोष. सर्व वीक्षकांक हांव बी नरसिंगराव हे कार्यक्रमाक स्वागत करता सर. धन्यवाद. सुमार 50 वयरी तुमी सचित्र लेखन बरयलेलें आसा. मागीर मलयाळांतून कन्नडांतून मलयाळ, इंग्लिश, हिंदी अशी विविध भाशेक अनुवाद केला. सुमार 800 लेखन हे इतले भाशेंतूय तुमी बरयलेलें आसा. कोंकणींत सुमार 10-20 लेखन बरयला. तशीच बाकी भाशेंतू ಒಟ್ಟು 800 लेखन तुमी बरयल्यांची बरयता आसाची. तशीच राष्ट्रोत्थान परिशदा खातीर राजा रवी वर्मा वैरी तुमी एक पुस्तक बरयला. आनी मलयाळमांतून कन्नडाक पी परमेश्वर हांणी बरयलेले श्री नारायण गुरू म्हळेल पुस्तक तुमी मलयाळांतून कन्नडाक अनुवाद केला. तशीच पद्मश्री डॉक्टर के मोहम्मद हांगेले नानेंब भारतीय मलयाळमांतून कन्नडाक अनुवाद केला. ह्या पुस्तकाक तुमकां कुवेंपू भाषा भारती प्राधिकारातून अनुवाद प्रशस्ती मेळ्ळेली आसा. आनी गार्डनिंग तुमगेलो हव्यास, समाजमुखी चटुवटिकेंतू मस्त आसक्त आसाची. अनाथाश्रमा ಒಟ್ಟು हात जोडसून घेवन तुमकां मेळचे सुचे पेन्शनाचे मोत्तातून तांतूल्यान थोडे काणू अशी अनाथाश्रमाक आनी कोणाक अगत्य आसा तांकां दिवचे. तशीच देवस्थान आनी विद्यालय हाजी पुराय स्मरण संचिकेचे संपादक जावन काम करून सुमार 6 स्मरण संचिकाय तुमगेल संपादकत्वारी भायर येयले आसा. तुमगेल धर्मपत्नी श्रीमती शालिनी राव तांणी आतां नांची सिंडिकेट बँकांतू उद्योगी जावन आशिल्लीची. तशीच एकली धूव दीपा भट्ट स्नातकोत्तर पदवी जोडल्या, गृहिणी जावन आसा. जावय श्री कापू पूर्णानंद भट्ट दम्मामांतू ऑयल कंपनींत उद्योगी जावन आसाची. हांकां 2 चेडूं. आनी हांगेलो एकू पूतू अजय राव बेंगळुरांतू टाटा कंपनींतू उद्योगी जावन आसा. सून कीर्तीराव कॅनरा बँका उद्योगी. तांकां एक चल्या चेडूं. आतां आमी तुमगेलो भास आरंभ करचे जाल्यार तुमकां हे बरवणिगेचे हव्यास कितले प्रायेरी आरंभ जाले? सुमार 65 इस्वीन दाखल म्हणटा. म्हळ्यार हायस्कूल जावन हांव कॉलेजा येवन PUC तरगत जावन मुखार वतना मेगेले फ्रेंड्स सर्कलांत केलो जनांनी पत्रिकेंत एक लेखन घालच्या सुरू केलें. सुरू करतना हांवय कसलें करून
म्हणून हा स्टार्टिंग आरी कसं केलं म्हळ्यार संपादकರಿಗೆ ಪತ್ರ म्हणले त्या कॉलमाक बरोवचे सुरू केले गांवचे ಕೆಲವು ಒಣಕೆಪ್ಪಣ ರೋಡ್ ಸಮನ ತೇನ ಹೇನ ಅಸಲ್ಪುರ ಅಥವಾ ಲೈಟಾ ಕಂಬ ಪೊಡುವುದೆಲ್ಲ ಅಸಲ್ಪುರ ಕೆಲವು ಸೋಷಲ್ ಓರಿಯೆಂಟೆಡ್ ಬಟ್ ಸಮಾಜ ಕಸಲೆ ತದ್ ನಿಮಿತ್ತ ಜತ್ತಾ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಉದ್ದೇಶ ರೀ ಸಂಪಾದಕರಿಗೆ ಪತ್ರ ಬರೆಯೋದು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ केलं मग दिसता नवभारत ಅಂತೂ ರೆಗ್ಯುಲರ್ ಜನವ संपादकರಿಗೆ पत्र बरयत आशिल्लो मागीर लेखन मेगेले पब्लिश सुरू केल्ले उडुपा ಅಂತೂ एक डजन वैरी सಣ್ಣ सಣ್ಣ पब्लिकेशन आशिल्ले एक नवयुग वारपत्रिके रायबारी वारपत्रिके वीरकेसरी मासपत्रिके भव्यवाणी मासपत्रिके अशी म्हणून प्रकाश वारपत्रिके अशी सुमार एक 10 डजन पेपर थंय तक पब्लिश जाता आशिल्ले पिरियडिकल्स दैनिक न्हय पिरियडिकल्स ताका हांव प्रथम जावन हिंदी लेखन अनुवाद करून पेटोवचे सुरू केलो नवयुगाच्यान फस्ट पब्लिश केले कुडला म्हाका भारी उमेद येयली म्हाका तांत कसले प्रतिफल मेळूं ना जाल्यार एक कॉपी म्हाका येता आशिल्ली त्या कॉपी खातीर हांव पोस्टमॅन केन्ना येता हांव राखून बसलें ते फस्ट एक आर्टिकल आयले कुडला म्हाका तांणी संभावन दिलें तितले एक संतोश म्हाका जाला म्हूण सांगूं येता ताजे नंतर हांव प्रकाशाक बरोवचे सुरू केले रायबारी बरोवचे सुरू केले भव्यवाणी मासपत्रिके बरोवचे सुरू केले पुरा अनुवादाची ना अनुवाद म्हूण सांगूं जायना ಕೆಲವು ಹಿಂದಿನ ತಕೊಂಡು ಕಳೆದ ಅನುವಾದ ಆಶಾ ಪುರ ಕೆಲವು ಹಾವೇನ್ ಬರೆಯಲೆ ಚುಟುಕು ಲೇಖನಗಳು म्हळ्यार 2 पेज एक मासपत्रिके 2 पेजा भितर दोन नमुन्या लेखन म्हळ्यार इन्फॉर्मेटिव्ह लेखन मुख्य जावन कसं म्हळ्यार मेगेले इंट्रेस्ट आसूं खंयच्या म्हळ्यार सिनेमेतर ಮತ್ತು आटोपचारोत्तर म्हळ्यार क्रीडेची न्हय क्रीडेचे विशय जावन हांव मस्त कन्सन्ट्रेट करनी म्हाका इंट्रेस्ट नाशिल्लें सामाजिक विषय सायंटिफिक विषय एन्सायक्लोपीडियक विषय कळ्ळें ऑल टुगेदर जनाक कुतूहल नमुन्याचे सब्जेक्ट आसल्यार आता हिंदींत जेव्हा आर्टिकल आयले म्हणजे जाल्यार त्या आर्टिकलाक मार्क करून दवरता आशिल्लो मार्क करून दवरून ताका पूरक माहिती हांव संग्रह करून सुरू करता आशिल्लो ताजे नंतर पूरक माहिती संशोधनात्मक जावन तुमी ओट करताले संशोधन म्हणून व्हडले मट्टाचे न्हय जाल्यार त्यात आमकां गूगल पुरा कांय नाशिल्लें आमकां एन्सायक्लोपीडिया ब्रिटानिका एन्सायक्लोपीडिया अमेरिकाना एन्सायक्लोपीडिया कोलंबिया असल पुरा एन्सायक्लोपीडिया आमकां कासरगोड कॉलेजा मेळता आशिल्लें त्या शिवाय आमगेल्या गांवांत CPCRA म्हणून एक संस्था आसा केंद्र एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो ICAR अंडर दॅट इज प्लांटेशन क्रॉप रिसर्च इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया तांगेल्या व्हडले एक लायब्ररी आसा थंय 1 डजन कटलाचे एन्सायक्लोपीडिया आसा म्हाका थंय 5 जन फ्रेंड्स मेळ्ळे आंध्राचे एकलो बेंगलोरचे एकलो अशी म्हळ्यार त्या ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट देखून विंगविंगड स्टेटाचे थंय वर्क करता आशिल्ले सायंटिस्ट जावन फोटोग्राफर जावन अशी तांकां कॅनरा बँक अकाउंट आशिल्लें तांगेले हांव दोस्ती मारली तांकां लोन घेवन दिवचे बापा कश्टार तांगेलें जीवन म्हळ्यार MSc PhD एक मनीस म्हाका बँकां मेळटा सांबळाकय 50 रुपया उण सांबळ घेता आशिल्लो ते म्हाका पळोवन बारी कश्टा जीवनान गेले म्हण हांव सांगून केंद्र सरकार तेन्ना तांतू एकलो वैयार शर्मा म्हण आशिल्लो तो एकलो लास्ट रिटायर्ड एज अ स्पायस रिसर्च इन्स्टिट्यूट इन कॅलिकट ताजे डायरेक्टर जावन रिटायर्ड जालो त्या काळाक ताका 750 सांबळ आशिल्लो 3 चलयां चेडूं आशिल्लीं हांव ताका एक 5000 लोन घेवन दिवचे बँका ताका तो ताका व्हडलें एक हेल्प जाता आशिल्लें अशें जावन हांव तांगे लागीं येयले तशी म्हाका CPCRA एक एक्सेस मेळ्ळें I can go to CPCRA at any time to their library and scan the Britannica, other magazines and all, scientific magazines pura येता आशिल्ले ते
अपार्ट फ्रॉम देअर लायब्ररी तांकां मस्त सायंटिफिक जर्नल येता आशिल्ले ते मागीर म्हाका केलो वाद्य मेळता आशिल्ले तांतूंतले हांव मार्कच तशिल्लो मार्क करून ताका पूरक माहिती जावन लोकलायज करप पळयता आशिल्लो हांव ते म्हळ्यार आमगेले वाचकांक अभिरुची येवची नमुन्यार हांव ते कशी प्रेजेंट करूं येता म्हणल्या विशय हांव एक कास्टिंग म्हणटा ताका लेखन कास्टिंग करची एक क्रिया आसा म्हळ्यार मक्की का मक्की ट्रान्सलेशन करून नजा आनी तांणी बरयलो स्टायल इंग्लीश वाचकांक बरयलो स्टायल आम्ही बरो स्टाईल कन्नಡ ವಾಚಕಾಂಕ ಸಾಮಾನ್ಯ ವಾಚಕಾಂಕ ತಿಳಿಯಾದ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ म्हळ्यार मस्त एज्युकेशन जावका म्हणना एक ताका वाचनाभिरुची आसा अक्षराभ्यास आसता म्हळ्यार आसकिना त्या वाद्यून मनाक कोण घेत नमुने स्टँडर्डाक हांव लेखन कन्नडान हाडोका दॅट इज कॉल्ड कास्टिंग तुमके वैचारिक लेखन बरोवच्या कशी प्रेरण मेळ्ळी पहिले का हांव बिगिनिंग गारी हांव सांगल्या वरी तुमी सांगल्या वरी हांव ट्रान्सलेटर म्हणून सांगू येता आय वॉज प्युअरली अ ट्रान्सलेटर फ्रॉम मलयाळम टू कन्नडा हिंदी टू कन्नडा इंग्लीश टू कन्नडा लेटर म्हाका ಕೆಲವು ಜನಾಲ वैचारिक लेखन पळोवच्या सुरू केलें हांव तेजो तें वैचारिक लेखन नाशिल्लें आय वॉज अ प्युअरली फीचर रायटर म्हळ्यार विथ फोटोग्राफ्स लेखन बरोवचें वैचारिक लेखन म्हळ्यार ಸ್ವಲ್ಪ माती खर्च न्हू एक विचार खंयचो एक आसा म्हण जाल्यार तो चंद कोण डेव्हलप करून व्हरचो एक म्हळ्यार संदेश तांता सुका वाज्जितल्याक हांव वाजून जाताची हे कसल माराय हाण बरयला म्हण तशी सांगू नजा हा अंत कसं की एक विशय म्हाका मेळ्ळो मेगे लायफ अंतू ते हांवें अळबडसून घेवका मेगे लायफ हेची इम्प्रूव जाता व्हॅल्यू एडिशन जाता मेगे लायफ अंतू म्हणलें का ताका एक मनांत एक कांक्षीशी येता तसं नमुना लेखन वाद्य सुरू केलें ताका मेन रिजन कसं म्हळ्यार आय वॉज अ हॅबिच्युअल रीडर ऑफ रिडर्स डायजेस्ट तांतू नॉर्मन विन्सेंट पील म्हण एकलो क्रिश्चन फादर आशिल्लो अमेरिकांचो तो रेग्युलर जेवन तांतू बरयत आशिल्लो एक आर्टिकल तागेलें एवरी मंथ म्हळ्यार ते सादारण सामाजीक संदेश इरेस्पेक्टीव ऑफ religion or anything it's a what you call a message to the society as such जीवनांक एक चांग मार्ग चांग रीतीर कशी एक जीवन काडका म्हणलेलो विशय आसकिना त्या नॉर्मन विन्सेंट पीलाले आर्टिकल येत आशिल्ले तशें हांव तागेले बुक्स हाडयले ताजे नंतर रिडर्स डायजेस्ट जाले हाऊ टू लिव विथ लायफ म्हणलें एक बूक मेगेल संगाती जावन आशिल्लें तें बाउंड बुक ते काय 450 पेजा बुक तांतू विंग विंग डिविजन आसा मॅरिड लायफ कशी काडका सिंगल लायफ कशी जीवन करका तुमगेले लायफ कशी तुम्ही मोल्ड करून हाडून एक लेवल हाडका अशी विंग विंगड चॅप्टर आसा आनी विंग विंगड मनशान बरयलें 10 लेखन एक डिविजनांत ते पळोवन म्हाका भारी एक इम्पॅक्ट जालो ताजे हांव आसकिना ते एक्चुअली वेस्टर्न थिंकिंगाचे एक ಎರಕ ಹೋಯ್ದ ಲೇಖನಗಳು ಜಲ್ಲಾರಿ ತಂತುಲ್ ಸುಮಾರು ಪಾಠ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಜನಕ್ಕೆ ಕೊಳಕ ಮಳಲ್ ಮಕ್ಕೇಕ ಕಾಂಕ್ಷ ಮಳರಿ ಮಕ್ಕೇಕ ಕನ್ಬೇಕೋರ್ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಜನಕ ಅರ್ಶಿ ಪುರಾಸ್ ಮಳಲ್ ವಿಷಯ ಮಳ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಗೊತ್ತಾತಿಲ್ಲ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಕನ್ನಡ ಜನಸನ ವಾಚಕ ತಂಕಸ್ಕಿನ ಹೇ ಮೆಸೇಜ್ ಅವ कशी कास्ट करून पाव येतं म्हळ्यार हांव विचार करून सुरू केलो तेन्ना हांव कसो केलो म्हळ्यार हांव कन्नड बुकांतूल केलो तसं वैचारीक लेखन ताका आनी हाका लिंक घालचे लिंक घाल तांतूल केलो पॉयंट काडचे हांतूल केलो पॉयंट काडचे इत्यादी करता गेलो तुम्ही आता उडपाचे मागीर हांगा मंगळूरचे नवभारत नंतर कर्नाटकाचे दुसरे पुरापत्रिकेन साधारण तुम्ही बरयला हुबळीचे प्रपंचाशा पुरो नातल्यार मागीर कर्मवीर गदगाचे पंचामृत मागीर मंगळूरचे राष्ट्रमत मैसूरचे निर्मला मासपत्रिके बेंगळूरचे मल्लिगे तरंगिणी विक्रम उत्थान प्रजामत गोकुल कैलास उषा अशी बरयनातील पत्रिका ना जाल्यार खंयच्यान तुल्यानी पूण तुमकां संभावना येताली
संभावने विषय हांव त्या कालाक सिरियस नाशिल्लो इत्या म्हळ्यार म्हाका उदयवाणींतू बिगिनिंगारी रामाचार संपादक जावन आसतलो काळारी म्हाका वाराक एक एडिट पेजांतू म्हाका एक लेखन बरोवचें एक आस्पद दिलेलो ताणें त्यात तांगेलें एडिटोरियल म्हणना इट इज कॉल्ड एडिट पेज बट देर इज नो एडिटोरियल फॉर उदयवाणी फॉर ए प्रेटी लॉंग टायम तांगेली पॉलिसी कळ्ळें आमी कांय करूं जाणा थंय लेखन म्हाका एक लेखन अनुवादीत लेखन चेडा बता मलयाळ तकून लायक आई लेखन अथवा हिंदी अशी लायक अशी लेखन ते काणू तांतू अनुवाद करून तांकां दिता आशिल्लो तशी क्रमेण आम उदयवाणीचे एक रेग्युलर एक रायटर जाल्लो म्हूण सांगूं येता बिगिनिंगारी ते कसो जल्मता जिम्पॅक्ट म्हाका विंगड एस्टॅब्लिश्ड पेपर्स आसाचे प्रजावाणी कन्नडप्रभा तेन्ना विजय कर्नाटक नाशिल्ले अथवा विश्ववाणी नाशिल्ले विजयवाणी नाशिल्ले हें कांय नाशिल्ले मुख्य जावन बेंगलोर तकून येवचे दैनीक म्हळ्यार प्रजावाणी त्या चुकल्यार जनप्रगती ग्रुपाचे एक तांगेले एक दैनीक येत आशिल्लें नांव उडगाच ना म्हाका तशी एक 2-3 दैनीक आशिल्ली ती तेजी नवभारतांत हांव बरोवच्या सुरकोन जाताची म्हाका एक नमुन्याचे कसं म्हळ्यार एस्टॅब्लिशमेंट जाल्लेले एक अनुभव आयलो म्हळ्यार म्हगेलें लेखन सादारण एक चलामणेचे कॉइन जाता स म्हळ्यार एक इम्प्रेशन म्हाका मनांत आयलें तेन्ना हांव कसं केलें म्हळ्यार फस्ट ट्राय केलें कोणा म्हळ्यार सुधा एंड प्रजावाणी ग्रुप सुधा प्रजावाणी आनी तांगेले मासपत्रिका मयुरा ह्या 3 मॅगझीन हांव टार्गेट करूंक सुरू केलें ताका हांव बरोवचें सुरू केलेलें एन्सायक्लोपिडियक मॅटर म्हळ्यार आतां कोडे आतां पावसाळे येयले कुडले सिजनल कोडे म्हण एक सब्जेक्ट ताका ब्रिटानिका एन्सायक्लोपिडिया पळयल्यार 15 की 20 पेजांतू इंडेक्सांत म्हाका 7 विशय मेळटा विंगड कडे न्हू 7 खंयचे कोरंब खंयच्यो गोरबे म्हणटा पळय तसलो विशय हें पुरायलें मागीर ते चायनात पळय ते मात ताका हॅट्सी दवरून तांणी गद्यांत काम करचें असल नमुने आसात ते मागीर आमगेले केरळाचे मडला आसात ते असल पुरा विशय म्हाका संग्रह मेळ्ळा तेन्ना म्हाका ताका चित्र करूंक एकलो सहायक मेळ्ळो प्रभाकर राव म्हणून कासरगोडा प्रकाश स्टुडियो आशिल्लो त्या स्टुडियोंत तो तेन्नाचे नेगेटिव्ह पुरो टच करचें काम तागेलें नेगेटिव्ह ब्लॅक एंड व्हायट नेगेटिव्ह टच करून तिका चंद करचें काम तागेलें आनी तो आर्टिस्ट आजीक आर्टिस्ट ताका हांव हें पुरा हाजी पुरा चित्र दाखोवचें आनी ताजे कारण चित्र करचें एक 8-10 चित्र जाता मागीर केलो आमगेले गांवचे 7 फोटो वेगळे कॅमेरा आशिल्लो याशिका 120 तेन्ना 120 कॅमेरा व्हडू आनी 35mm सावन 2 टायपा कॅमेरा आशिल्लो बिगिनिंगारी 120 कॅमेरा मेगेलो आशिल्लो ताका 12 फिल्माचे रोल आमी घालच्यो 12 मात शॉर्ट काडूं जाता ताजेनी वय ताजेनी खंयचे एक लायक सत्यात मडला सत्यात नंबुद्री ब्रँड मडला सत्य त्या सत्याचे फोटो घालच्यो आर्टिकलांच्यान दवरच्यो तसल 7 फोटो काडून ह्या चित्रा ओटू मिक्स करून पूरक करून हांव 7 विशयक कन्नड वाचकांक इंट्रस्ट येता नमुन्यार प्रेझेंट करचें तशी एन्सायक्लोपिडियक आर्टिकल हांव सुमार एक 10-15 बरयला म्हूण सांगूं येता ताजे नंतर हांव प्रजावाणी सप्लिमेंटा बरोवचें सुरू केलें सुदांत नेक्स्ट सब्जेक्ट सुरू जालें की प्रजावाणीच्यान दोळ दांकून एक्सेप्ट करूंक सुरू केलें तांगेले एक व्हेरी सिस्टमॅटीक ग्रुप ऑफ न्यूज पेपर्स म्हळ्यार मेगेले अभिप्राय तेन्ना डेक्कन हेराल्ड ग्रुप इता म्हळ्यार लेखन पावली ಕೂಡಲೇ तुका एक ಕಾರ್ಡ್ येता ನಿಮ್ಮ ಹಸ್ತಪ್ರತಿ ತಲುಪಿದೆ ಅದನ್ನು ಇಂಥ ತಾರೀಕಿಗೆ ನಾವು ಹಾಕ್ತೇವೆ ಅಥವಾ ಕ್ರಮೇಣ ಪ್ರಕಟಿಸುತ್ತೇವೆ ಮಳ್ಳೇಕ ಇಂಟಿಮೇಷನ್ येता ते एक भारी संतोष विषय ताजे नंतर त्या आर्टिकल पब्लिश जाताची म्हाका एक कॉप येता ताजे विदिन मंथ यू विल गेट अ चेक फॉर 35 रुपीज
35 म्हळ्यार त्यात होडे म्हणते म्हाका मेगेले म्हळ्यार म्हाका कोणाय दिनाचे शिलेची तसले कडेन एकल्यान 35 रुपया दिले म्हळ्यार व्हडले विशय कडेन ते 35 आशिल्ले 60 गेले 65 गेले अशें पुरो जावन म्हाका पेमेंटाचे स्टार्ट जाले मागीर पेमेंट पुरा मॅगझिनाचे साधारण एक 90% ऑफ द पब्लिशर्स विल नेवर गिव यू अ सिंगल पैसा इन्क्लुडिंग प्रजामाता प्रजामाताक हांव इतलो आर्टिकल दिला इतले रिस्क काण आर्टिकल दिला कित्याक म्हळ्यार आमगेल गांव तुका गोत्त तशें पुरो भांगराचे कಳ್ಳ ಸಾಗಾಣಿಕೆದಾರರ ಕೇಂದ್ರ म्हणून सगळे लोक गोत्त आसात जगत जाहीर जाला त्या वेळार हांव मास्किना कसो केलो म्हळ्यार तांगेल विशय जावन एक व्हडलें आर्टिकल केलें ते एक इश्यूंत पब्लीश करूं जायना 2 इश्यून जावन पब्लीश चलता प्रजामातारी जावच्याक ताजे ते पुरा स्मगलर्स आमगेल घरा लागींचे गॅरेज आसात त्या गॅरेज नात त्या गॅरेजांत तांगेल कारां जावका जाल्यार पुरो फिटींग करता आशिल्ले कळ्ळें तशी म्हाका ಕೆಲವು ಜನ ವಾರ್ನಿಂಗ್ दिले बँकांत वची तुका कसले रे अदीक प्रसंग भायतानी तुका पेस्कात जाव जाल्यार कोण पळोवचें आसता तुका रिस्क नाका तो बैस तूं विंगड सब्जेक्ट बरय म्हणालेची हांव सांगलें जाल्लें बरोवन जाल्लें म्हाका कसलें रिस्क ना इतें म्हळ्यार हांव त्या गॅरेजा वाटेन 8 पर्यंत गेल्यार हांव तें आर्टिकल बरयलां म्हण सांगलां तो नंग बैसना स्मगलर म्हळ्यार हांव तितलो आतां कितलोच पळय तशीच हांव एक सपूर मनीस उद्बतेशी तशी हो मनीस हो कसो बरयता म्हळ्यार तांगेलें एक इम्प्रेशन तुमगेले फोटो न्ही घालनी तेन्ना फोटो लेखना फोटो काढली आत्ताच ते सुरू जाला आता सुरू जाला आता उदयवाणीच्यान सुरू केला तरंगाच्यान सुरू केला तेन्ना लेखकार फोटोची भारी अप्रूप आशिल्ली आज विक्रमार्थ लेखक एक अर्ध पेज लेखन बरयल्यार फोटो येता विक्रमा विकलींत पुढे फोटो घालची एक रूढ आशिल्ली लेखक कासरगोड बी नरसिंगराव कासरगोड गणेश कासरगोड वासुदेवाचार्य कासरगोड KT श्रीधर कासरगोड अशी पुरा नाव आहेत तशी शिवाय फोट घालची म्हळ्यार विशेष संचिके आसा पळय आतां युगादी संचिके दीपावळी संचिके असल संचिकेंत आसकिना फोटो घालता अशी मेगेल आर्टिकल खंयचे अंत येनी स्पेशल इश्यूज सांगता आतां ते प्रजामतात तुमगेली स्मगलिंगा विशय बरयलेला आर्टिकलाक तुमकां तांणी कसले कर न्ही म्हाका कसले पाहिजे न्ही त्या म्हळ्यार इमिडिएट आफ्टर 1 वीक कॉफी पोसा म्हणल्यार एक नियम गव्हर्मेंटान पास केले ते पास केले फुडले हांगाशी स्मगलर्स पुरा जेलांत पडली तुमगेल आर्टिकल वाजून जो केली गीते मेगेल आर्टिकल वाजून केलेले नाही ते गव्हर्मेंट वॉज मूटिंग सर्टन स्टेप्स टू कर्ब स्मगलिंग उण करूक भंगरा चोरी उण करूक गव्हर्मेंट कसं एक स्टेप्स काण घेता आशिल्ले ते ताजे अनुसार ताणें आसकिना एक नियम मांडले बहुशा तेन्ना ऐक्य गुजरालो प्रायम मिनिस्टर सपोर म्हणून म्हाका मेल उडगासो ते आयले कुडले कसं जालें म्हळ्यार हे पुरा जनाले स्मगलर्स टोल ही सगळी जैला वचून पडली हांव सेफ जालो ताजे मध्य म्हाका ते एनफोर्समेंट डिपार्टमेंट एक्सायज डिपार्टमेंट हांचे ताकून 1-2 कागद आयलींचे तुमकां स्मगलर्स विशय पुरा तुमी बरयला तुमकां आनी खंय माहिती आसल्यार आमकां पेटोवन दिल्यार आमी ते सिक्रेट दवरताची आनी आमी इन्व्हेस्टिगेशन करून आमगेलें काम करताचें म्हणून सांगलें हांव कसले जॉब दिवचे वचून तदनंतर असल रिस्की सब्जेक्ट तुमी खंयचे टच करनी दिसता रिस्की सब्जेक्ट टच करनी जाल्यार हांव एक वाटेर एन्सायक्लोपिडिया सब्जेक्ट आनी एक दोनीच कसं म्हळ्यार हांव करंट राजकीय ಬೆಳವಣಿಗೆಗಳು म्हणून आसता पळय प्रचलित ಬೆಳವಣಿಗೆಗಳು हाजे विशय हांव स्टडी करता आशिल्लो स्टडी कशें म्हळ्यार आमगे थंय 2 पेपर येता आशिल्ले तेन्ना एक नवभारत आनी एक मॅड्रास मेल अन्नाक आन गुमास्त आशिल्लो वकिलालो जाल्यार अन्नाक इंग्लीश लायक येता आशिल्लें आनी ताका इंग्लीश वाजोवचें एक हॅबीट आशिल्लें इंग्लीश डेली आनी इंग्लीश न्यूज आयकुचें एक बारी एक हुमस आशिल्लो म्हगेल्या अन्नाक ते 9 घंटा इंग्लीश न्यूज अथवा 8 घंटा इंग्लीश न्यूज आसता म्हणजे जाल्यार इमिडिएट तो कसो आसल्यार सोडून ते आयकत आशिल्लो म्हाका तो अभ्यास केलो
म्हाका तो अभ्यास खंयच गेल्लो म्हळ्यार इंग्लीश प्रोनाउन्सिएशन कशी कोरका म्हळ्यार हांव शिकल कशी म्हळ्यार वॉयस ऑफ अमेरिका ट्यून करचे त्या स्टेशन मेळता आशिल्लें आमगे ते फिलिप्स रेडी आशिल्लो तेन्ना रेडी बारी उणें मस्त गरकड रेडी ना आमगे ते फिलिप्स रेडी आशिल्लो ते रेडी तो वॉयस ऑफ अमेरिका ट्यून करचे तांतो क्वेश्चन एंड आन्सर सिरीज म्हण येता मागीर तांणी न्यूज अनाउन्स कर तुगेले उद्घोश करचे एक स्टाईल आसता प्रत्येक भाशेक ಒಂದು ಸೊಗಡು ಅಥವಾ एक ಸ್ಟೈಲ್ म्हळ्यार आसा म्हळ्यार रिजनल जावन आता ब्रिटीश इंग्लिशाक आनी अमेरिकन इंग्लिशाक प्रोनाउन्सिएशन सुमार व्यत्यास आसा कळ्ळें आमी उलोवचे आतां इंडिया आमी उलोवचे आसा पळय दॅट इज ब्रिटीश इंग्लीश अमेरिकन इंग्लिशाक टोनल वेरिएशन आसा ते टोनल वेरिएशन हांव इमिटेशन करता आशिल्लो हय ताणें इंग्लीश ताणें उलयता आसतना ताणें उलयल्यार हांवें सांगचें तशें जावन म्हाका SSL कन्नड मिडियमा शिकिल्ल मनीस जाल्यार हांव क्रमेण इंग्लीश एकदम पिकअप करून स्टार्ट केलें मॅड्रास मेल वाजलें मॅड्रास मेल राबलें पब्लिकेशन ताजे नंतर इंडियन एक्सप्रेसा पिशी सुरजेल म्हाका तेन्ना फ्रँक मोरायस म्हळ्यार एडिटर आशिल्लो आनी भगवत दयाल गोंयकार म्हळ्यार प्रोप्रायटर आशिल्लो तेन्ना त्या फ्रँक मोरायसाले मंडे आर्टिकल म्हळ्यार मेगेल जीव पॉलिटिकल कमेंट्री आसतली जनरल सब्जेक्ट आसतले जाल्यार फ्रँक मोरायसाले आर्टिकल म्हळ्यार हांव रेग्युलर आय एम ए फॅन ऑफ फ्रँक मोरायस म्हणून सांगू येता म्हळ्यार तेन्ना हे इंडियन एक्सप्रेस 18 वांटो जावन वचचे न्ही भगवत दयाल गोंयकार आशिल्ले कंप्लीट एडिशन्स पुरा तशें जावन एक की पॉलिसी आशिल्ली तेन्ना हांव खंयचेय एक पॉलिटिकल टॉपीक आतांचे करंट टॉपीक कसले आसा म्हण तरी ते आयल्यार ते पेपरार ते मार्क करता आशिल्लो पेनांनी तशी विंगड कडेन खंयचेय सोर्सान म्हाका मार्क करूंक मेळ्ळ्यार थंय ताकून ते कटींग घेवन वता आशिल्लो आतां विंगड पेपर हिंदू पेपर आसा विंगड थंय विंगड रितीन घेता आशिल्ले तेच सब्जेक्ट जाल्यार विंगड आशिल्ले ते मागीर कटींग करून हाडटा आशिल्लो तशी कन्नड पेपरार येता आशिल्ली तेच सब्जेक्ट ताका विंगड एक रितीन घालता आशिल्ले तांतूय ಸ್ವಲ್ಪ ಮಾಹಿತಿ आशिल्ली ती ಮಾಹಿತಿ ಪೂರ ಕಲೆ ಹಾಕುವುದು ಒಟ್ಟು ಕೊರ್ಚೆ आणि ಅದನ್ನು ಬಟ್ಟಿ ಇಳಿಸುವುದು कोरने कास्टिंग करचे तुमगेले जाल्यार एक शैली तुम्ही रूपण केली खंडित रूपण केला आणि मेगेले जाल्यार एक शब्द भंडार हांव यूज करता असं आत्ताय आजीक आज मेगेल लेखन कुंदानगरींत आयला कळ्ळें ವಿದ್ಯಾವಂತನಾಗಿರುವುದೇ ಸಂಸ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಪ್ರೇರಣೆ ಅಲ್ಲ म्हळ्यार विषय म्हळ्यार शिकून आशिल्ल मनीस संस्कारवंत म्हणून सांगू जायना इथे म्हळ्यार एज्युकेशन इज नॉट जस्ट पुटिंग युअर ब्रेन विथ इन्फॉर्मेशन तुमगेल ब्रेनाक तुम्ही हे विवर अथवा समाचार अथवा विषय भरचेक पॅटकन दवरनज तुमगेले स्ವಂತ आलोचन करची शक्ती उण जाता ताजे निमित्त तुम्ही स्टोर कोर येता स्टोर केल्यार ते चंद कोण उपयोग करचे ना म्हळ्यार स्टोर कोर का म्हणून सांगचे उपयोग म्हळ्यार आता आर्टिकल बरयतना आय कॅन रिकॉल दॅट आय रेड सच एंड थिंग्स इन ಸ್ವಲ್ಪ पेपर वाचला म्हळ्यार म्हाका उडकास येता उडकास ते पेपर मेगला आसला ते पेपर काण म्हणटा आनी ताका एक पेपर पीस दवरता ते पेजाक तशी दोन एक अट्टी जाता मेगे लागी ते अट्टी जाल्ली कुडले एक पंत ते काण वाजून एक रफ पेपरार बरोवन घालचे इंग्लीश आशिल्ली इंग्लिशांनी बरोवचे कन्नड आशिल्ली कन्नडांनी बरोवचे मागीर ह्या पुरा ಒಟ್ಟು कोरून हे कशी कास्टिंग कोरयेता आमगेले कन्नड रिडर्सांक आमी कशी पावयता म्हळ्यार एक धाटी आणि शब्द भंडार ताका जावका जाल्यार अनुकूल जाल्यार शब्द भंडार आनी ताका एक फ्रेम एक लेखनाक मुख्य जावका जावन आशिल्लें कशें म्हळ्यार एक पिटिके आनी एक बॉडी आनी एक अंत्य हे इतले जावका जाल्ले शिवाय फिक्शन बरयतल्याक ते अगत्य ना ते रूल्स अगत्य ना ताणें कशी स्टार्ट करूं कशी एब्रप्टली एंड करूं आता तुमगेल कालाचे सुमार समकालीन बरहगार आशिल्ले
आता श्रीधर के श्रीधर अशा पुरो वेणुगोपाल अशा पुरो नातल्यार आनी तुमी तावळ थोडे नांव सांगलेची वय आनी पळय हांगेल तुकून तुमगेली एक विभिन्न शैली आणि तुमका एक एक चड डिमांड असल एक पैपोटी तुमच्या मध्ये जो आशिल्ली आरोग्यकर पैपोटी म्हणायचं आम्ही एकल्या एकल्या जाळ बग्गन आशिल्ल्याची तागेल ತಂತಾಯಿಲೆ ಹಾಗೆಲ್ ಹಂತಾಯಿಲೆ ತಕ್ಕ ಶೀಂಗಾಯಿಲೆ म्हण ಏನ ನಿಂದ ಅದರಲ್ಲಿ ಬಂತ ಹಾಗಿದ್ದು ನೋಡ್ಬೇಕು ನನ್ಗೊಂದು ಕೈ ನೋಡ್ಬೇಕು ಅಶಿ ನಾನು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ನಾನೊಂದು ಬಾಣ ಬಿಟ್ಟು ನೋಡ್ತೇನೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಅಶಿ ಆಮ್ಕ ಜಾಳ ನಾಶಿಲೆ KT Sridhar he died abruptly. The Udayawani correspondent तशिलो कासरगोड अंतो कळना आणि तो म्हाका यूज करून घेत तशिलो यूज म्हण सांगा ना बट म्हाका काही हेल्प जात असेल तागेल निमित्त मेगेला ಕ್ಯಾಮರಾಸ್ म्हणताना एक दिवस म्हणाला ನರಸಿಂಗ ನಾವೊಂದು ಮಂಜೇಶ್ವರಕ್ಕೆ ಹೋಗಿ ಬಂದ್ರೆ ಹೇಗೆ म्हणाಲ ಏನು ಮಾಸ್ಟ್ರೆ ಮಳ್ಳ BM ಹೈಸ್ಕೂಲ್ ಟೀಚರ್ ಏನಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ ಗೋವಿಂದ ಪೈ ಅವರ ಮನೆ ಸ್ಮಶಾನ ಆಗಿದೆ ದಿಕ್ಕಾಪಾಲಾಗಿ ಎಲ್ಲ ಚಲ್ಲಾಪಿಲಿಯಾಗಿ ಹೋಗಿದೆ ಅವರ ರೆಕಾರ್ಡ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ಹಾಗೆ ನನಗೆ ಮಾಹಿತಿ ಉಂಟು ನಾವು ಹೋಗಿ ಒಂದ್ 2-3 ಫೋಟೋ ನೀವು ಹೊಡೆದು ಬಂದ್ರೆ ಆಗ್ತಿತ್ತು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಬನ್ನಿ ಹೋಗುವ ಮಾಡಲ್ಲ ಅದನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ट्रान्सपोर्ट मस्त एक बस प्रायव्हेट बसार वचचे वचून आम्ही ते चमकलेची ते 1973 जुलै महिन्यात वचून आम्ही वतन कसर पळोवचे घर सगळे पाडार पडला बागील पुरा एकाक घेऊन चमकल्याची दार बंद पुरा मागिरी तांगेल रेकॉर्ड पुरले गोविंद पैल मामाले ರಾಷ್ಟ್ರಕವಿ ಗೋವಿಂದ ಪೈನ ತಂಗೆಲ್ ಕಾಲ ಬರೋಂದವರ್ಲೆಲ್ಲ ರೆಕಾರ್ಡ್ ದಿವಾಳಿ ಪರ್ಬೆ ನಾಣ್ಯ ಉಜ್ಜಿ ಕೆಲಲ್ ಖರ್ಚು ತೆಂಗಿನ ಕಾಯಿ ಕೊಯ್ಸಿದ ಖರ್ಚು ಪ್ರತಿಯೊಕ್ಕ ತದ್ನ ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ಅशिल ತಂಗೆल ದುಡ್ಡು कितले असो जाल्यार दुड्डवा विषय खर्चूच विषय एक सिस्टम एक शिस्त एक काळजी आशिल्ली ಒಟ್ಟು ಧುಮಾಡಿ ಖರ್ಚೆ एक मेंटॅलिटी नाशिल्ली असल पुरा बरयले बूक थंय म्हाका मेळ्ळे ताका लेदर बाउंड बूक ते हांव उखलून घर कडाले आनी तागेले एक गुड्डे मेज एक मेज आनी तागेले इजी चेअर वुडन इजी चेअर आनी जांबळे कलरा शाई ते पुरा आशिल्ले एक कुडांतू एक इजी चेअर दिग इजी चेअर वुडन इजी चेअर ताका हांगेला इजी चेअर न्हय वुडन इजी चेअर अशी बसचे मग ताजे लागीं एक कसं की एक आयदनशी एक मग ते कसं म्हणून गोत ना आजी काही कळना आणि थंय मुळांत पुरा तागेल रेकॉर्ड पुरा चल्ला पिली जावन पडला तागेले हे नाही हस्तप्रती नाही बट तांगेल घराचे खर्चा रेकॉर्ड हें ते पुरा हें पुरा आमी कसं केलें म्हळ्यार एक 4 फावट मारलो एक ते घरा भायर राबून काडलो एक ते इजी चेअरार काडलो एक ते चल्ला पिली जावन पडलेले कागद रेकॉर्ड पुरा हें काडून ಶ್ರೀಧರ್ ಮಾಸ್ಟರ್ ಲೇಖನ ಕೇಳೆ ಎಂತ ಮನೆಗೆ ಎಂತ ಅವಸ್ಥೆ ಮಾಡಲೆ ಲೇಖನ उदयवाणीचे फ्रंट पेजार लेखनेनी फ्रंट पेजार 2 फोटो आयला इजी चेअराचे ते रेकॉर्ड पडलेले या 1973 जुलै 19 संचिके म्हणून मेगेल हुಡುಗಾಸು ತಂತಾಯಿಲೆ आर्टिकल हांव लेखले एक साधारण एक आर्टिकल आयले म्हण लेखले कडेर घे आशिल मल्याळ पेपराचे हन्नी तन्नी पुरा मुगी बिद्दर म्हणता पळय त्या सब्जेक्टाक थंय वचून फोट घालचे कसले आर्टिकल कसले मल्याळ चॅनलार विशय कसले कंडापट जल्लल पेट्टाक गवर्नमेंट लेवल तंतू इंटरवेन्शन आयले कर्नाटक गवर्नमेंटाक ताजे मेसेज पावले अशें केरळा गवर्नमेंट म्हळ्यार मंजेश्वर अशें केरळ अंतू कवी आमगेल कन्नड कवी कळना आणि राष्ट्रकवी तेन्नाचे मद्रास गव्हर्मेंटान दिलेली प्रशस्ती मद्रास प्रेसिडेन्सी म्हळ्यार 4 प्रेसिडेन्सी आशिल्ले आमकां कलकत्ता मुंबई मद्रास Delhi. These are the 4 presidencies during British time. त्या कालाक प्रशस्ती मेळ्ळल मनीस अस्किना मंजेश्वर गोविंद पै मंजेश्वर म्हणले कुळाम कुडगासायचो एक आमगेले मदनंतेश्वर देवस्थान
18 पेंटे देवस्थान वय दोन्हीचे मंजेश्वर गोविंद पै वय तेन्ना ह्या दोन्ही गव्हर्मेंटातले जंटी मीटिंग पुरो जाल्ले जावन कळरी ಸ್ವಲ್ಪ काळ म्हणटा थंडेल ते वय कळ्ळें तुका सादारण गव्हर्मेंट लेवलाचे तांगेल वर्किंग तशी आसा आमी कांय करूं जायना क्रमेण कसं जालें म्हळ्यार वीरप्प मोयली ONGC ऑयल मिनिस्ट्री सेंट्रलांतू एक मिनिस्ट्री जावन अपॉइंट जालो मिनिस्टर फॉर स्टेट की फॉर कॅबिनेट की म्हण म्हाका उडक आसना जाल्यार पावरफुल जावन तो इंदिरा गांधीलो एक गुड बुक्स आशिल्लो मनीस तस जावन ताणी कसं केलें म्हळ्यार ONGC सुरत केला MRPL आनी आसता तांगेलागी इंडियन ऑयलाचेर ऑयल लिफ्ट करताची इंडियन ऑयलाक ताण डायरेक्ट केले हंगे एक प्रोजेक्ट आसा तुमगेले सोशल सर्विस आसा आतां केलो कंपनी सोशल सर्विस करताची आतां ITC आसा हिंदुस्तान लिव्हर आसा तांणी पुरो केलो विलेज एडॉप्ट करून विलेज डेव्हलप करचे तांगेले सोशल कमिटमेंट म्हूण आसा कंपनीक तशीच हांकां सांगून सुमार 2.9 ಕೋಟಿ ರೂಪಾಯಿ ಖರ್ಚುನು त्या घर सगळेच नवीकरण करून गिळी विंडो म्हणून चंद नाव आहे ताका दिवन थंय तागे लायब्ररी तागे फुडली वस्तू पुरा दवरून थंय एकलो पळोवन घेवचे एक मनशाक अपॉइंट केला ते एक तुमगेले दोग्गाले केटी आमकां क्रेडिट म्हणून सांगू जायना जाल्यार आमी वी आर द ट्रेल ब्लेजर्स म्हणून सांगू येता बल्ला उदी दिवन थोडो आमी कळ्ळें त्या मुखार सून वेल्यार मागीर मस्त जन आसता तांतू रोला जाल्यार उदयवाणीक आनी वीरप्प मोयलीक ताजे क्रेडिट वच्चे उका आता तुम्ही एक 800 लेखन बरयला ताजी पुराय तुम्ही संग्रह करून दवरलेला सगळी पुरदोवन बरयलेलेचे ती एक मॅगझिनाचे कॉपी म्हाका आयली हांव आमगे थंय एक पाडल्या यूज नातिल आसता तितले पडले फुडले म्हळ्यार तांत वाळती येना म्हळ्यार म्हाका गॅरंटी आसा तशी म्हण तांत दवरला हांवें ओके अर्थ उडपा ताकून एक मनीस येवन ಎಲ್ಲ ನೋಡ್ಬೇಕಿತ್ತಲ್ಲ ನನ್ಗೆ ಮಾಡಲ್ಲ ಕಡೆ ರಾಮ್ ತೆಗ್ದಾಕಲ್ಲ ತಾಣ್ ತಂತುಲ್ ಪೂರ ಏಕಕ್ಕೆ ವೆಂಚುನು ಪೂರ ಅವೆಲ್ಲ आणि ताण कसं की एक ब्लॉग की कसं की कोण पब्लिश केला म्हाका कसले इन्फॉर्मेशन येनी तागेले तशी कळ्ळें आणि त्याशिवाय लेखन कावेरी म्हणून एक फीचर सिंडिकेट आशिल्ले राष्ट्रस्थानाच्या लेची ताका हांव लेखन बरयत आशिल्लो ते लेखन सायक्लो स्टाईल जावन प्रिंट जावन येवन पूरा पेपर वता आशिल्ले सायमल्टेनियसली नवभारतार यादवेरी ताजेरी पूरा एक आर्टिकल येता आशिल्ले व्हडले पेपरात घेनाचे आशिल्ले आतां सुद्धा प्रजावाणी तांणी परां घेनाची नवभारतात तसले आनी परां करता आशिल्ले पब्लिश करता आशिल्ले तसले एक तांणी लेखन कावेरीचे कडेरी ताजे वॉल्यूम करून सुरू केले हे वर्साचे लेखन आयले तसले एक पब्लिकेशन म्हाका मागीर एक 10-15 आर्टिकल आशिल्ले आमकां आनी तुमगेले बाकी हव्यासा विशयी पुरो उल्लोवचें आसा जाल्यार तुमी हक्क खंयचे भारत भारती पुस्तक संपदा खातीर राजा रवी वर्मा वयर एक साना बूक ते व्हडले एक साधन म्हणटा हांव मागीर नारायण गुरुले बूक तुम्ही मलयाळा बरयलेले ट्रान्सलेट केले मागीर तुमगेले भारी मुख्य हे नानेंब भारतीय पद्मश्री डॉक्टर के मोहम्मद अली नानेंब भारतीय त्या पुस्तकाक तुमका कुवेंपू भाषा भारती प्राधिकारातून अनुवाद पुस्तक प्राधिकारातून तुमका अनुवादक प्रशस्ती मेळ्ळी तुमका हाजी बद्दल थोडे सांगा म्हळ्यार ताजे विकून आयिल्ले दुड्डू तुम्ही लायक एक कोसा खातीर खंडित म्हळ्यार हांगा मँगलोर लिटररी फेस्टिवल म्हणून TMA हॉलान जाल्ले फर्स्ट 2018 फर्स्ट जाल्ले भारी गर्द जाल्ले त्या वेळार असकिना ताजो ऑर्गनायझर एकलो मल्याळीको एकलो मनीस आशिल्लो त्या मनशान थंय उलयता म्हणालो ज्ञान भारतीयन म्हणलें एक बूक मलयाळान पब्लिश जाला
ते भारी चांग बुक ते आसकिना हा मग सगळ्यांक वज्जुका म्हणून सांगता ज्याला आता इंग्लिश वर्जन ना मल्याळी असं मागीर हिंदी वर्जन आहे असं ज्याला इंग्लिश वर्जन ना म्हणतना हा ते नाव नोट करून घेतले कागदा कुडक्याचे आणि ते खंय पब्लिश केला हे ते परत सोदून काडलें सोदून काडून हा मग कसं केलं म्हळ्यार ती कॉपी हाडयली कॉपी हाडून ते बरयल मनीस अनीश कुट्टन म्हणून कोळिकोडचो ताणें ताका हांव कॉन्टेक्ट केलें ताका कॉन्टेक्ट करून हांव म्हणलें म्हाका हें बूक आसकिना कन्नडान कोरका म्हणून आसा म्हाका परमिशन मेळत म्हणून तेन्ना तो म्हणलो तूं हांव तुका महम्मदाक कॉन्टेक्ट करून दिता मागीर तूं उलय म्हणून डायरेक्ट तो महम्मद फोन काणा विंगडालो इता म्हळ्यार ही इज इन द हिट लिस्ट कळ्ळें तो आसकिना ही इज फ्रॉम ए फॅमिली ऑफ मौलवीस मौलवी फॅमिलींतलो एक मेंबर तो तागेलो अन्नाल उद्देश आशिल्लो कसो म्हळ्यार हक्काय मौलवी कोरनु मद्दसा घालनु बेग्गेल माडी पुरुका हज्ज करना कोरोका ते काम म्हणून इराद आशिल्लो जाल्यार वो इज अ ऑड मॅन आउट तो ते सोणू कॉलेज एज्युकेशनाक गेल्लो कॉलेज एज्युकेशनाक गेल्लो अलीगढ़ मुस्लिम युनिवर्सिटींतून हिस्ट्री शिकू गेल्लो हिस्ट्री शिकून जाल्यार हिस्ट्री शिकू गेल्लो फर्स्ट डे he defied the lecturer and came out of the class as a rebel. You are unfit to teach me history. तू शिकवत हिस्ट्री आस पळय ती हिस्ट्री न्हय हिस्ट्री विंगडी आसा तू सांगची कसं म्हळ्यार इंटरप्रिटेशन ऑफ हिस्ट्री अकॉर्डिंग टू यू म्हळ्यार त्यात एक सेट ऑफ हिस्टोरियन्स आशिल्ले हांव तांगेलें एफिलिएशन सांगना तांगेलें नांव हांवें सांगना कोणा जगत जाहीर ते कोण आयत ते म्हळ्यार पुराय जनांक गोत आसत तांकां डिफाय करून हाण आसकिना एक्सकवेशन स्टुडंट आसतना चमकलो अयोध्याक एक्सकवेशन ग्रुपांत हो रिग्गून गेलो रिग्गून वचून हाण पुरो पळयलें प्रति एक विशय पळयलो थंड and he come to the conclusion that this is nothing but a temple converted into a mosque. काही संशय नाका खंय थंय म्हळ्यार ते अभिषेक करचे तीर्थेवचे प्रणाळीक म्हणून आसा वराह जे मसळेचे तोंडाचे प्रणाळिका त्या समेत थंय ताण पळयल्या ताका कसलो संशय वर न्ही तेन्ना ताणें ही ओपनली केम विथ द रिव्हिलेशन बी लाल म्हळ्यार तागेलो मेंटर अर्थ गेलो तो लास्ट पयर अर्थ गेला 102 वर्स तेन्ना तागेल अंडर हो वर्क करता आशिल्लो ताणें हाका फाटीबळात राबलो आनी हाणें हागेल स्टेटमेंट दिलें स्टेटमेंट दिल्ली मात थंय ताणें न्यूज पेपरांत इंडियन एक्सप्रेसार खंयच्यार किपरा ताणें केलो ताणें टिप्पणी बरयली हाजे विशय हें व्हडली कॉन्ट्रोवर्सी जाली तशी तो रिटायर्ड जावन ही इज रिटायर्ड एज अ डायरेक्टर ऑफ आर्किओलॉजी नॉर्थ इंडिया विदीन हिज पिरियड ऑफ तागेल त्या पिरियडा भितर ताणें सर्विसा भितर एक नया पयसो गव्हर्मेंटा ताका मेळ्ळलो एड तशी तागेले बूक तुमी ताका कॉन्टेक्ट केले कडेरी मोहम्मदाक कडेरी अनिशान कसं केलं म्हळ्यार मेग्गेल नंबर मोहम्मदा पास ऑन केले आनी म्हणालो നിങ്ങളുടെ നമ്പർ മുഹമ്മദിന് കൊടുത്തിട്ടുണ്ട് ഇനി നിങ്ങൾ ഫോൺ ചെയ്യാമണ് തുകൽ നंबर मोहम्मद दिला मोहम्मद फोन करत तुगेला हा मोहम्मद फोन केला एक उत्तर दोन उत्तर ना यू गो अहेड विथ द ट्रांसलेशन आई हैव नो कंडीशन टू impose neither royalty nor any other number of copies market div kasale na tukka unhindered permission has been given तू मुखार सोयता म्हणाला जाल्यार आमी एक पण मेळ काम म्हणालो हांव कॅलिकटा वच बदला तो म्हणालो म्हाका कांजंगाड पड्डे कार्ड
ಕಾಲೇಜಸ್ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಕಾಲೇಜ್ ಪಡ್ನೆಕಾಡ ಅಂತ ಕಾಂಜಂಗಾಡ ತಕ್ಕ ನೀಲೇಶ್ವರ ಅವತ್ತನ ಥೈನ್ ತಕ್ಕ ಡೆಮಾನ್ಸ್ಟ್ರೇಷನ್ ಅಷ್ಟಿಲ್ಲ ಎಕ್ಸ್ಕವೇಷನ್ ಆಚೆ ಪವರ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನ್ त्या प्रेजेंटेशन ಆಗ್ತಾ ಕಾಂಜಂಗಾಡ ಆಯ್ತಂತ ತಮ್ಮಣಲ್ಲ ഞാൻ കാഞ്ഞങ്ങാടിലേക്ക് വരുന്നുണ്ട് तू वही कांजंगाड़ अयो अप्पा तू कल्लिकोट ताई मग सुद्धा इतनाका या म्हणाला आम चमकला मेळला आणि तागेल डेमॉन्स्ट्रेशन जाल्ले कुडला ऊट अंडबन एक सान एक लेक्चर दिलता चेडू अंक स्टूडेंट हिस्ट्री स्टूडेंट अंक तुमक असल एक मनीष म्हणला तुमगेल फॉर्च्यून कळना तक एक स्टँडिंग ओवेशन दिव का तुम्ही म्हणता दिवस करायला मग गिरी मीटिंग झाली कुठला बाहेर राहिल्याची हा एक महम्मदाला उलवाच्या गेला महम्मद म्हणाला आम कसले कंडिशन नका एक कंडिशन हांव तुका सांगता तू खंयची एक चॅरिटेबल इन्स्टिट्यूशन नाव दी ताका जाती धर्म कसले नाका तू हिंदू दी मुस्लिम दी क्रिश्चन इन्स्टिट्यूशन दी चॅरिटेबल आणि बदाज आम सिन्सियरली चॅरिटेबल वर्क करचे इन्स्टिट्यूशन नाव दी आम्ही ताची रॉयल्टी तांकां दिवया त्या बूक विकून मेळ्ळे पैसे तांकां दिवया म्हणालो म्हाका चांग दिसलें हांव सांगलें साई निकेतन म्हणलें साई निकेतन म्हळ्यार होसंगडी ताकून भितरी दैगोळी म्हणलें एक जाग्यार आसता तांकां आमी पावोवचें म्हण लेखलें आतां पावोवचें म्हळ्यार कशें म्हळ्यार ಬುಕ್ಕಾಕ 160 ರೂಪಾಯಿ ಮೌಲ MRP 160 मक्क पब्लिशर 100 रुपये दिता हां 50 कॉपी बस रडोची कोहिनूर बस आमगे गावायता त्या बस रडोची 70 रुपये फ्लाइट तो भरता पब्लिशर त्या 50 कॉपी हांव हाडयले कुडले इतकोच म्हणा सोडवाची आनी 10 कॉपी एक बॅग घालची आनी मगेल स्कूटर आसा त्या स्कूटरार एक 10 घर टार्गेट करचे मोस्टली आमची गेलेले घर नॉन पर्सन तंगेल घर कಡೆ एक क्लस्टर असता आमची गेलेलीची त्या क्लस्टर टार्गेट करचे 10 मिनिट भितर मगेल 10 बुक विकून जाता 60 गुणसून 10 किती झाला 600 रुपये नेट प्रॉफिट अशी हांव साधारण पैशाला बुक डायरेक्ट सेल केला कितले म्हण पळय 30,000 रुपये प्लस हांव बूक विक वतना ಕೆಲವು ಜನ ದುಡ್ಡುವಾಳೆ ಬಟ್ ಚಾಂಗ್ ಮನ ಮನುಷ್ಯ आता एक डॉक्टर ने छपरो एकलो रिटायर्ड कोण छपरो तू हजे रेम्युनरेशन पूरा खंयची एक संस्थे दित म्हणत न्हू चॅरिटेबल इन्स्टिट्यूशन आमगेले चेक पण दिवेत की तू काय पण 5,000 10,000 25,000 चेक मेळ्ळे सत्यार म्हाका तशी म्हाका एक 50-60,000 रुपये चेक मेळ्ळे हें पुरा तांगेल नांवार घेवचें हांवें आनी तांगेल अकाउंटाक घालचें कर्नाटका बँकाचो मी पदो ब्रांचा वत्ते तशी अमाउंट मेळ्ळे ताजे नंतर ताजे सेकंड एडिशन आयलें सेकंड एडिशनाक हांव शतप्रयत्न करून हाडयले म्हळ्यार हांव बूक खाली कोरका खाली केले शिवाय तो पब्लिशर सेकंड एडिशन वचचें ना हांव कसो केलो म्हळ्यार म्हाका तिद्दूच्या काय आशिल्लें मस्त तांचो फर्स्ट एडिशनाक कंडापट मिस्टेक चल्ले ते पुरा तिद्दून मिगेल पुत्ताक बेंगलोरा तकून प्रेसा पेटयलो थंय बयसून हांव तिद्दिल्ली कॉपी तागेल्या दिल्या तातूंत पुरा तिद्दू पडी तांत आयला की म्हण पळोवका सेकंड एडिशनाक तशें जाल्यार मात प्रिंट ऑर्डर करी म्हण ताणें तें पुरा पळयलें परफेक्ट केलें प्रिंट जावन आयलें त्या स्किना दोनीचे मँगलोर लिटररी फेस्टिवल तेची TMFA हॉलान जातना मोहम्मदाक इन्विटेशन गेलें हांव कुलकर्णी म्हणलेलो मनशाक हांगाच लोकल कन्वीनर तो ಕುಲಕರ್ಣಿ ಸಂಗ್ಲೆ ನಾವು ಯಾಕೆ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಅವರನ್ನು ಕರಿಬಾರದು ಅದರೊಟ್ಟಿಗೆ ನನ್ನ ಒಂದು ಪುಸ್ತಕದ 2ನೇ ಆವೃತ್ತಿ ಕೂಡ ಉಂಟು ಮುಂತಕ್ಕ ಏಕ ಆವೃತ್ತಿ ತುಕದಿಲ್ಲ ಇದಿಲ್ಲ ತಾಡೆ ಜಾಯ್ತಮಳೆ ಹಾವ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಆಕ ಫೋನ್ ನಂಬರ್ ದಿಲ್ಲ ಕುಲಕರ್ಣಿಲೆ ಮಳೆ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಪೂರಾ ಜನ ಫೋನ್ ನಂಬರ್ ಕಾಣ ಕುಲಕರ್ಣಿ ತಕ್ಕ ಫೋನ್ केला he agreed हांव येता म्हण provided you give me police protection from to and fro
तक रैल्वे स्टेशन तकून ते वेन्यू ता ओशन पर्ला रब्बिलो थंय ताय पोलीस प्रोटेक्शन ताजे नंतर हॉल अंत पोलीस प्रोटेक्शन रिटर्न मत्तन रैल्वे स्टेशन ताय पोलीस प्रोटेक्शन रैलार बसून जत्ताची ಕ್ಯಾಲಿಕಟ್ ಪಾವಲಿ ಕೂಡ್ಲೆ ಅನೀಶ್ ಕುಟ್ಟನ್ನನಿ ತಾಗೆಲೆ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ 4 ಜನ ತಸಿ ಕಳವ ತಾಜ ನಂತರ ತಕ್ಕ ಗುರುದಾಜ ಭಟ್ ಮನು ಪಿ ಗುರು ಪಾದೂರು ಗುರುರಾಜ ಭಟ್ ಮನು ತುಮಾಯಿ ಕುನಾಶ ದೇವಸ್ಥಾನ ವಿಷಯ ಮತ್ತು ಸಂಶೋಧನಾ ಕಲೆ ಬನಿಸ್ತು ತಾಗೆಲೆ ದತ್ತಿ ಉಪನ್ಯಾಸ ಕಾಕಪ್ಪೈಲ ಮಳರಿ ಮೇಗೆಲ್ ಬೂಕ್ ತಿತ್ತು ಬಿತರ ಕ್ಲಿಕ್ ಜಾಂದಲ್ಲ ಸರ್ಕ್ಯುಲೇಷನ್ ಆಗಲ್ಲ हक्कप्पायला कुठलं मग बारी खुशाली त्यातनं साधारण कोरोनाचे पीक लेवल पावनी त्याला 1 नंबर लेवलवर पावला तर नाव मग माझं सांगलं तू येवच्या दिना तिथले कोरोना एफेक्ट म्हण ना तू येव्याचं म्हण कडे आईल तर तकदई हांव कसं केलं म्हणा रे 75 कॉफी घेऊन गेलो थंय लाट्टूक म्हळ्यार ते बेस्ट वेन्यू ते लाट्टूक मोहम्मदाला पॉवर पॉइंट प्रेझेंटेशन दिलं ते हॉलांत पूरा विद्वत जन आशिल्लेची फॉर्च्युनेटली ऑल लिटरेट अँड वेल लर्न्ड पीपल वेर देअर इन द ऑडियन्स एक 100-150 जन आशिल्ले ते कॉलेज हॉल कंचकी पूर्ण पंचायत की कोणाल के हॉल ते जाले कुठल्याक एक इंटरव्हल म्हण दिले इंटरव्हल म्हण दिले कुठला बूक मेगेल मेवण्याला बाहेर बसयला मेवण्याक बूक घेऊन ಮುಗಿ ಬಿದ್ದರು 5 ಮಿನಿಟ್ ಬಿದ್ದರು 70 ಬುಕ್ ಐ ಖಾಲಿ ಮೇಗಲ ಬುಕ್ ನ ಜೀವಂತ ನಿಮ್ಗೆ ತಾಸ ಬುಕ್ ಕಡೆ ಸಂಗ್ಲೆ ನಾಳೆ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಬೆಸ್ಟ್ ಕೋದಲ್ಲಿ ಪುಸ್ತಕ ಬಂದು ಮುಟ್ತದೆ ಅಗತ್ಯ ಇದ್ದವರು ಅಲ್ಲಿ ತಕೊಳ್ಬೇಕು ಇಮ್ಮಿಡಿಯೇಟ್ ಪಬ್ಲಿಷರ್ ಫೋನ್ ಕಲ ರಾತ್ರಿ ದುರ್ಗಾ ವಾಪಸ್ ಸಾರಿ ಪುನಃ ಕಾಪಿ ಪೆಟ್ಟೈ म्हणू तान पेटयली आणि अंगडी अंदावरली तुम्हा जन गेम गेल्याची अशी डायरेक्ट सेल गेला निमित्त वय तशी तुम्ही ताजी पुराय साधारण साई निकेतनाक तुम्ही दिला मागीर सेवा भारती कासरगोडचे हक्क मागीर प्रमोद कामत आता दिवंगत तांणी तांगेल ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ನು ಪರ ಸುಮಾರು तुम्ही बोळारे तुमगेले उजवातान दिलेले 10 वाताक कळणतील तशी एक सेवा तुम्ही करता असं तुमगेले पिंचणीचे ಸ್ವಲ್ಪ भाग ಖಂಡಿತ वय ताजी बदल ಇದೆ सांगा पण पिंचणी भाग म्हळ्यार मेगेल बायल सिंडिकेट बँक आशिल्ली तिगेल मरणा नंतर तिक फॅमिली पेन्शनाचे स्टार्ट केले त्या फॅमिली पेन्शन स्कीम पयली लास्ट इयर वाडयले आताच फिनान्स मिनिस्टर फॅमिली पेन्शन चड करका म्हणून त्यातनं एक सबस्टॅन्शियल अमाउंट एक 10-15 हजार रुपये म्हाका म्हयन्याच्या सुरजेली हांव ते लेखले म्हाका मिगेल पेन्शन म्हाका येता असं मेगेल खाणा जेवणाक हांव पळोवन घेता हांव 1 मॅन आर्मी सगळे घर रन करचे हांवें रन दबदरलेले पुरा घरा कसकसले अगत्य काम असते पुरा हांव करता सारने कोण समेत तस जावन म्हाका खर्च लिमिटेड खर्च म्हाका म्हळ्यार अंदाज उंदी खर्च ना 12 वच्चे ना 4 पायाचे 2 पायाचे 3 पायाचे पावचे कसले खायना हांव खावचे सुका मेवा म्हणटा पळय तशी वेजिटेरियन हांव 100% म्हाका सिंपल फूड असल्यार पावता काय ना तरी एक धंय एक सुरयशीत एक प्रेस्टो नॉनच्या खोळू इतलं असल्यार मेगेल जेवण जाता प्लस एक उपकार हांव फंड घालता म्हळ्यार ग्रीन वेजिटेबल एक खावका ना म्हण जाल्यार एक दनपार एक मसाला रांदय करता ತಿಂಗಳವರ ಗೌಶಿಕಿ ತಿಂಗಳವರ ಕೊಳಂಬಕ್ಕಿ ಅಸಲ್ ಕಸಲೆ करता हक्का एक बॅकग्राऊंड असा शकुंतला मायेत कसं म्हणाल म्हाका ल्हान आसतना अम्मान आमगे थंय मस्त वर्स श्राद्ध जाता आशिल्लें आमगे थंय एक 5 श्राद्ध जाता आशिल्लें मेगेले अन्नाल भावाले हंगेले तंगेले अन्नाल हुळ्ळेले अशें पुरो श्राद्ध जाता आशिल्लें त्या श्राद्धाक अन्नाक क्रम प्रकार अंदाज जेवका फुडली जनाली मुगांक अशी एक सुक्के एक उपकारी 4 नंबरा पोडी सुरना कूट असं पुरो जेवका हे आम्माक बारीक कशी जाता आशिल्लें मॅनेज करूंक तेन्ना म्हाका कंट्राक्ट आशिल्लो कसो म्हळ्यार
एक 4 की 5 नारलो सोय काढची कंतुचे आणि मासोल वाटून दिवचो रंदा जाव करला आणि गोडशा जाव करले सोय वाटूची या पुरा करून दिच काम मेगेल आशिले ताजे मध्ये समथिंग आई यूज्ड टू डैबल इन द किचन मग ಸ್ವಲ್ಪ ಹೆಲ್ಪಿಂಗ್ ಪುರ ಆशिले त्या मग कसं जल्मला री मेगेल बँका सर्व्हिस अंतू आमके एक बेनिफिट अथवा एक नेगेटिव्ह ऍस्पेक्ट म्हणून येतं बेनिफिट म्हणून येतं आमका विंगविंगड गाव वचून राबची एक योग येता विंगविंगड जर्नल संपर्क येता विंगविंगड भाषा शिकची एक योग येता इतलं पुरा बेनिफिट असं बट एट द सेम टाइम 3 वर्ष बंद बिडार बंदूर लॉरी घालका हे कर आशिले त्या गांव वस थंय चेडवाल स्कूल पळय हे पुरा कर आशिले बट इट वॉज अ पार्ट ऑफ द लाईफ कळ्ळें तर जेवन म्हाका हे रांदप शिकिल्लो आसतना बॉम्बे गेल्ले कडेन हांव एकलो गेल्लो फॅमिली वरनी हांव म्हाका एक सिंगल मॅनेजर क्वार्टर्स मेळ्ळे थंय राबिलो हांव असकिना मेगेला गॅस ना स्टव ना काय ना हॉट प्लेट एक बॉम्बे करंट वचना आशिल्ले पुरा अंडरग्राउंड वायर देखून पावस वो कसर वो करंट वचना ताज वेरी हांव एक रांदप करता आशिल्लो एक पानपळ काडटा आशिल्लो एक पवा उसली करता आशिल्लो एक मुगा दाळी उसली करता आशिल्लो अशें पुरा करून म्हळ्यार हाय एक्सपिरियन्स अम्मान दिलेले एक्सपिरियन्स कळ्ळें तशें जेवन हांव सांगचें कसं म्हळ्यार प्रत्येक आत्ताचे युवजनांक एक मेगेल संदेश न्हय एक रिक्वेस्ट कसं म्हळ्यार डॅबल इन द किचन फॉर सम टायम इवन इफ यू आर मॅरीड तुगेल बायल कसं करता हें पुरो पळय इता म्हळ्यार एक दीस तुगेल बायल काय न जावन न्हिदला रे तूं कसले कोण दिवको जाता तेन्ना तिगे लागी पदे पदे निमगुचे अथवा तूं यूट्यूब पळोवन करचे बदलाक तूं संतोषून एक अनुभव घेतला लायक म्हणून ही एक विद्याची आता ಅಡುಗೆ ಮಾಡೋದು ಕೂಡ ಒಂದು ವಿದ್ಯೆ ನೀವೇ तशी रांदप करूंक शिकिल्ले निमित्त म्हाका मस्त फायदो जालो आज हांव एकलो आस देखून इट हॅज बिकम हँडी फॉर मी म्हाका ते रांदप करचे कर म्हणून हांव मना लेखना इट इज पार्ट ऑफ माय लायफ आता I cannot withstand the death of my wife but I tolerate it and I हांव लेखताच कसं म्हळ्यार ती आनी खंय तिने लायफ लीड केलेली जाल्यार she would have been totally dependent on me तें तिका अगत्य नाशिल्लें तिका नाका आशिल्लें तें आनी एकल्या वयर भार जावन वज जावन एकल्यान जीवन काडून नज म्हण मेगेलें धारणा जाल्यार आमकां कशी लायफ एंड येता म्हळ्यार आमकां कळना आता तुमकां 76 वर्ष स्वातंत्र्य पूर्वांतूच तुम्ही जल्मल्यांची 46 इस्वींत इतले प्रायरी तुम्ही आता सांगले तुम्ही स्ವಂತ तुमगे रांदपगी घराचे कोयर पुसपगी नाही तुमगेला अंगल क्लिनिंगी हे पूरा कर नुता जोड तुम्ही गार्डनिंग आई करताची हक्क पूरा तुमक कशी उमेदी मतलब ये शक्ती खैसून संचय जाता ताजेदे सांगे आमका गार्डनिंग म्हळ्यार गार्डनिंग हांव आफ्टर रिटायरमेंट डेव्हलप केल्ले आमकां एक 10-12 सेंट जागा सोटूची पेंटाम इन द हार्ट ऑफ द टाउन जस्ट लायक हंपन कट्टास पळय तशी आमगेल घराय आसची तशीची तसले एक जागा ते आमगेल घरा एजराक अंगण आसा भरपूर अंगण आसा ताज्या एजराकय ಸ್ವಲ್ಪ जागा आसा त्या जाग्यार हांव कॉम्प्लेक्स बांदला त्या कॉम्प्लेक्स बांधला कसं म्हळ्यार मेगेल घर भायल्या लोकां दिसना एक खबर अप जाता मेगेल घराक एक एट द सेम टाइम म्हाका ते एक प्रोटेक्शन जाता तशें ते कॉम्प्लेक्स मागशी मेगेल अंगण ताजे मागशे आमगेल घर तेन्ना ते येद्र अंगण कशी खाली सोडची कसं लायक म्हणून हांव आलोचन केली ಸ್ವಲ್ಪ चट्टेची हाणू ಸ್ವಲ್ಪ फुलझाडांनी ओव्या म्हणून एक स्लोली म्हाका फुडें तांतू फुलझाडांत कसले इंट्रस्ट नाशिल्ले मनीस म्हाका दासवाळाचे एक पिशी लागले दासवाळाचे खंय आसल्यार हांव वेरायटी ऑफ हायबिस्कस मे बी म्हगे लागी एक 10-25 नमुना दासवाळा कलेक्शन आशिल्ले आतां चिकवून जाला हांव हायब्रीड दासवाळा कलेक्शन करून नर्सरी ताकून हाडटा आशिल्लो म्हाका कितें हांव पळयलें हे
प्रकृतींतू सस्य वैविध्य मळाली इतलास मळारी तुगेले ॲटनबरल तू डॉक्युमेंटरी पडल्यार तू कळता सस्य वैविध्य मळाली कितलास हे जगत ಅಂತ मळाल्या बरी पन्नानीची तुका झाडा चंदाई पूर्णाका बरी पन्नाची डिझाइन पन्ना कलर हे पुरा पळल्या रे तेंची बोवनु ಕೆಲವು ಚಟ್ಟಿ ಅಂತ तेची वयलावे तेन्ना मागीर दोन्ही कसं म्हळ्यार हांव एक व्यवस्थित जावन वयना म्हणलें एक अभिप्राय मेगेल दुवे कसं आना तुगेल कसली तोटकी रान म्हणची तिने पळगा मेगेले कशी जावका हांव तशी वाडयता झाडाक ಆರ್ಟಿಸ್ಟ್ ಪುಣ್ಸತ್ತ ಅಂತ ಮಗ ಸಂಗ್ಲ ನೀವು ಮಾಡುವ ಕ್ರಮ ಒಳ್ಳೆಯದು ಗಿಡಗಳನ್ನು ಸಿಕ್ಕಾಬಟ್ಟೆ ಕಟ್ ಮಾಡಬಾರ್ದು ಅದನ್ನು ಅದರಷ್ಟಕ್ಕೆ ಬೆಳಿಲಿಕ್ಕೆ ಬಿಡಬೇಕು ಮಳೆ ಪಿ ಎಸ್ ಪುಣ್ಸತ್ತ ಕಳ್ನೋತು ಆರ್ಟಿಸ್ಟ್ ತಾಣ ಮಕ್ಕ ಮೆಗೆ ಅಮ್ಗೆ ತತ್ತ ಒಳಗೆ ಬಂದ ಎತ್ತಸಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ ಬಹಳ ಸಂತೋಷ ನಿಮ್ಮ ತೋಟ ನನಗೆ ಭಾರಿ ಖುಷಿ ಆಯ್ತು ನೀವು ಒಟ್ರಾಸಿ ಕಟ್ ಮಾಡುವ ಆ ಒಂದು ಹವ್ಯಾಸ ನಿಮ್ಗಿಲ್ಲ ಗಿಡಗಳನ್ನು ಅದರಷ್ಟಕ್ಕೆ ಬೆಳಿಲಿಕ್ಕೆ ಬಿಟ್ರೆ ಅದರದೊಂದು ಸೌಂದರ್ಯ ಬೇರೆ ಉಂಟು ಮಗ ನನ್ನ ಪ್ಲೇಜರ್ ಕಸ ಮಾಡತ್ತಂತು ಅತ್ತೇಕ ಫೂಲ್ ದಾಸವಾಳ ಜಲ್ಲೆ ಮಳರಿ मक्क संतोष त्या झाडार त्या कलर एक दासवाळ जाल्ले दोन्हीच कसं म्हणली शेक्या दिसांचो झाड पुरा बावन आसता वत्ताक सांजे हांव ते होजान ताका उदक घालून ಕೂಡ ತನ್ನಿ ಪುರಾ ಉಟ್ಟನ್ ರಬ್ಬುನ ಹಾಸ್ಯ ಚಂದ ಎಸ್ झाडा पाल्ले पुरा उठन रब्बुन अशी रब्बुन एक तन्नी हस्ताशी मक्क पळोवन ताका पुरा अपडचावे तंत एक संतोष तांकां अपळ तांकां एक संतोष जाता गे झाडाक आमकां एक संतोष जाता that is one of the benefit of gardening. It is not just growing plants or other things, but the pleasure you derive in growing them and enjoying their company. आता आमगेले समय जाल्लो थोडे फोटोग्राफ्स आसा मी पळोवया आनी हय हे हाजे बद्दल सांगा. हे सेकंड मँगलोर लिटररी फेस्टिवलाक मोहम्मद आयलो तो आमगेल घराला गीच येद्राक ओशन पर्ल म्हणून हॉटेल आसा त्या हॉटेलार रूम कोण राबिलो त्या वेळार हांव आनी वसतिगंत एडिटर कळ्ळो आनी मेगेल धुवा येयली तिवा येयली तिगेलो एक विंगड फोटो आसा पेटेन तुका मेशी एक रब्बून एक फोट काडलो थंय रुमांत. ओके वय नेक्स्ट हो कोण म्हळ्यार विश्वेश्वट्टी अंबलपाडी म्हळ्यार एक कसं म्हळ्यार एक नमुन्याचे वन मॅन आर्मी ऑफ उडपी म्हणून येता ताणे तागेले रिसोर्सेस कांय ना रिसोर्सेस कसं म्हळ्यार तागेले आरोग्य आनी तागेले एक मन गट्टी मन ताणे स्किन उडप आयिल्ले पिश्यांक तोडां पडलेल्यांक मनोव्याधी लागिल्यांक गती नासतिल्यांक हांकां पुरा एक छांग एक लाईफ दिवच्याक शत प्रयत्न करून आजी काही तो काल म्हाका मेळ्ळा काली हांगा फंक्शनाक तो आयला काली स्नेहालय फंक्शनाक मेळ्ळा म्हाका कळ्ळो तो अंबलपाडी देवाल भक्तू अनमॅरीड तो ताका एक सान एक गॅरेज आसा बट तागेल मेन हॉबी म्हणून सांगू जायना तागेल जीवन धर्म म्हणलो कसं म्हळ्यार मार्गार पडलेल्याक वेंचून हाडून तांकां एक जीवन दिवचे. आता काल की पयली दोग जाणां ताणे तांगेले कंप्लीट क्यूर करून ताका पेटोवन एकलो इंजिनियर तांतू बेंगलोरचो इंजिनियर एक मनीस तागेले आनानी आमी गेल्ल्यांची तो तागेले बाप्पा थंय आशिल्लो थंय मस्त कश्ट भोगता आशिल्लो तो तशें जावन ताका मेंटल बॅलन्स वचून तो जावन आयलो तसो जाल्यार पुरो तो ಹೊಸ ಬೆಳಕು ಮಣೋ ಹಂಗ ಬ್ರಹ್ಮಾವರ ಏಕ ಸಂಸ್ಥೆ ಸರ್ ನಾಮಲ್ ದೈಗೋಳಿಂತು ಅಮ್ಗೆಲ್ಲ ಸೈನಿಕೇತನ ಸರ್ ಥಂಕ್ ಅಡ್ಮಿಟ್ करता. ओके नेक्स्ट हे आस्किना ते कुವೆಂಪು पुस्तक प्राधिकार प्रशस्ती हांव घेवच्या वचचें आशिल्लो इता म्हळ्यार हाय कोविड पिरियड ते बेंगलोरांत कंडापट कॅज्युअलिटी जाता आशिल्ली हांवें वच्चें न्ही आनी मेगेलो मेंटर नरसिंह भट मास्टर म्हणून आसा तो ताका कांय प्रशस्ती मेळ्ळ्या ताका
पुस्तक प्रशस्ती तक 50,000 प्रशस्ती मिळाला हा हा कळवा मेगेले पुस्तकಕ್ಕೆ प्रशस्ती तागेले सगळे वय जीवमान साधक प्रशस्ती वय वय तशी आम्ही दोघ जण वचनीची वय ताका प्राइज आला 90 जाला घरा येऊन केलं दिसत तग्गेल घरकडे येऊन केलेले त्या वेळारी तेची या शिल्ड असकीना अथवा तेची प्रशस्ती आणि तेची शाल घालणं आम्ही नरसिंह भट्टात हांव चमकलो आमकां थंय ताणें गिरीश भट्टान असकीना वय अजक आमकां हें केलं ऑनर केलं ओके नेक्स्ट हा हें असकीना आमगेल सेकंड एडिशन ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಲಿಟರರಿ ಫೆಸ್ಟಿವಲ್ 2019 ಮಳ್ಳಾರಿ ರಿಲೀಸ್ केलेले तो फर्स्ट लेफ्ट आस कुलकर्णी म्हणलो मागीर ब्रिगेडियर चौटा मागीर हांव महम्मद मागीर ती हाजे स्वराज्याची वन ऑफ द स्टाफर कोडियलची आमची गेलीची सम भट शी हर्षा भट म्हणून नाव तिगेलें ओके तिने मोहम्मद तो इंटरव्यू केला काही स्टेजारी त्या इंटरव्यू मात्र व्हायरल जाला मात्र हे म्हाका मेळ्ळेली प्रशस्ती ओके हे आसकीना हांव फ्री सर्विस एक काम करता कसं म्हळ्यार ಕೆಲವು ಜನ ಸವನೀರ ದೇವಸ್ಥಾನಾचे असते स्कुलाचे असते इवन गैनेकोलॉजिस्ट कॉन्फरन्स एक सवनीर पडला आट्टाक वय टॉप आरी राइट साइडाक ते गैनेक ऑल केरळा गैनेक कॉन्फरन्स कासरगोडा गेल्ले तेन्ना आमची गेली एक डॉक्टर माय आशिल्ली ती गेल्ले आतां तिणें म्हाका रिक्वेस्ट केलें तिका कोण कितें सांगलें हक्क धरल्या काम जाता म्हणून इथं म्हणाले 3 भास हँडल करका कन्नड इंग्लिश मलयाळ हे 3 लेखन येतात घाला मेडिट करका त्या 3 भास गोत्ता आशिल्ले कोण म्हळ्यार रामदासान सांगलें नरसिंगा सांगा म्हणून म्हणटा इंग्लिशा तिके इम्प्रूव जालें तगले मनीस तो ताका सांगल्यार तो कर आतां म्हण तिका सजेशन दिलें तिणें म्हाका सांगलें म्हण हांव कोण दिलें ಒಟ್ಟು ಸ್ಮರಣ ಸಂಚಿಕೆ दोन्ही देवस्थानाचे एक आमगेले प्रतिश्ठेचे शतवार्षिकोत्सवाचे आनी एक आसकीना आमगेल गांवांत सप्ताह म्हण जाता तुका गोतो शापुरो तो बारी फेमस ताका 100 वर्स जाल्या टायमार ते मागशे आशिल्ले ते आसा पळय ते सवनी तेन्ना हांव आनी रंगनाथ मल्ल्या म्हणून म्हगेले फ्रेंड आसा आमी दोग जाणां जॉयंट एडिटर्स जावन पब्लीश केलेले मॅगझीन ते सवनीर ओके मागीर म्हगेले भारती बूक रवी वर्मा मागीर ते नारायण गुरू ते कंडापट वर्ल्ड म्हळ्यार साधारण तेन्ना आण्या लेक्कार ताका मोल बांदिले 8 आणे कितली मोल आशिल्ले ताका मागीर भारती नानेंब भारतीय ताका पद्मश्री अवॉर्ड मेळ्ळो फोटो त्या वेळार तो फोटो मेळ्ळो म्हाका एट द राइट टाइम आय गॉट द फोटोग्राफ आता त्या तेलुगू भाषेक अनुवाद जाला हे आसकीना म्हाका आनी एक विशय आशिल्लो कसो म्हळ्यार नॅशनल जिओग्राफीचे वाज्यूच विशय म्हळ्यार तेन्ना चॅनल नाशिल्ले NG चॅनल नाशिल्ले नॅट जिओ नाशिल्ले खंयचे नाशिल्ले तेन्ना हांव वॉज अ सबस्क्रायबर फॉर नॅशनल जिओग्राफी मॅगझीन तेन्ना डॉलराक $7 $1 मेळटा आशिल्ले तेन्ना हांव एन्युअल सबस्क्रिप्शन बांदता आशिल्लो म्हाका शिप्पार कॉपी येता आशिल्ली 2 महिने की 3 महिने नंतर येची कॉपी ते पुरो हांव कलेक्ट करून दवरला आनी हे शिवाय तांगेल स्पेशल एडिशन्स बाउंड हार्ड बाउंड स्पेशल एडिशन आसात ऑन रेड इंडियन्स ऑन अमेरिकन बर्ड्स अमेरिकन वायल्ड एनिमल्स देन जिप्सीस म्हळ्यार लंबाणी म्हणून आमी जण सांगता पळय त्या लंबाणी म्हळ्यार जण पोलैंड अंतानी रोमेनिया वचून दे हैव बिकम जिप्सीस तांगेल ओरिजिनल सोदून एक मनीसू पोलैंड तकून राजस्थान येवन एंड गेलो दिस इज द एंड पॉइंट ऑफ जिप्सीस तितले इंटरेस्टिंग आसा केलो पुरो हे बुक्स तुमी काण दवरले हे काण दवरला जाल्यार कोणा दिवचे म्हणलें तर म्हाका माथून जाला आतां जाल्यार मुळ्ळेरियांत स्कूल आसा त्या स्कुलाचे दिल्ल्यार चंदकोन एक्नॉलेज करून ते चंदकोन प्रिजर्व करून ज्या जेलेला मात दिता खंय
तशी म्हाका एक सजेशन आयला आ, हे मेगेल गार्डना केलो पिक्चर्स ओके गार्डन म्हळ्यार मेगेल दुवेल डेफिनेशन प्रकार आसया नेक्स्ट नेक्स्ट हा ओके पण ह्या झाडाची वैविध्य पळतो वय. पन्नाची जेव्हा कलर वय. लाईट शेड ग्रीन वय. अशें पुरो आसा वय नेक्स्ट हा दासवाळ दासवाळ गेलो एक हा ओके ओके हा ओहो हें पुरा हा. पन्ना निमित्त तुवें वय. एक ब्युटी वय, वय. फ्लवर जावं म्हणना जस्ट वय. लिव्स अँड वय. ताजे बिंग विंगट डिझायन लिव्स वय. एक सपूर एक कट कट जावन वय एक कलर असं अशी समान म्हणा पन्नाचे एक ते वैविध्य पळोवची एक चंद आहे होय फुल्लाके चेडी होय आता नरसिंगराव माम आम्ही केदना 1 घंटो उलोवचे आज 1 घंटा वयर 10 मिनिट चेड उलयलेचे आनी के विशय मस्त जाल्यार आतां आमगेलो समय अवधी जाल्ली देखून आमी हांगा ती समाप्त कोरका जाता जाल्यार बहुशा म्हाका दिसता आमी अनेक सेशन बैसून तुमगेले इतले अनुभव ही पोटली आस पळय उडगासा पोटली हांतुले आनी इतले उत्खनन करूंक भारी अवकाश आसा म्हूण म्हाका दिसता जाल्यार तुमगेले 76 वर्स प्राय तुमी आनीक अशीच तुमगेले सानपणाची त्याच उमेदी त्याच एक नमने शक्ती दवरून घेवन तुमगे जीवन लासो हे पुराय तुमगेले उतराची आमगेले वीक्षकांक एक संदेश म्हूण हांव लेखता अशीच आनीकय लायक उत्साहान 100 वर्स ताय तुमी वांचून अशी बरयताची तुमी कुंदानगरीक सुमार लेखन बरोवन ताजी वयर एक बूक येवची आसा म्हूण सांगला तुमी तशी आनीक बरयता अशाची आमकां पुरा मार्गदर्शन करता अशाची म्हूण सांगताची येदोळताय तुमी तुमगेले अनुभवा पोटलींतू म्हळ्यार उडगासा पोटलींतुल्यान उपसून दिलेले अमूल्य विचारधारे खातीर तुमकां मस्त धन्यवाद नमस्कार नमस्कार